रोडार आसा आणि हे साई कृपा नवे नवे हॉटेल जाल्ले आसा। पळया नागोवा जंक्शन टू कलांगूट वचपाच्या रोडार हे आणि हे नवेशे हॉटेल हांगासर 2-3 दीस जाले इनॉग्रेशन जाला। बार एंड रेस्टॉरंट अशें म्हणून हेचे आसा आणि प्युअर वेज जेवण हांगा मेळटा। आणि हांव मुद्दम हांगासर आतां येयला ऑर्डर केले हांवें आणि आता हांव खातले। हांगा खरेंच स्वादिश्ट आहे। दुसरी गजाल एक आसा की ह्या हॉटेलान रूम्स आहा, मागीर हांगा बसून बरे भायले वारे घेवपाक मेळटा। पार्किंग हांगा रस्त्याच्या सायडीक लावन हॉटेलांनी वेवस्थीत जेवण खाण घेवपाक मेळटा आणि प्युअर वेज असल्या कारणान तुमकां खंय आनी वरायटी नंबर 1 वरायटी तुमकां मेळटा आनी तुमकां जाय तशें गरम गरम करून दिवपाक सोदता। हे हांगासर अशें तेंचे बार आसा, हे बार आसा आणि पळया फॅमिली बार म्हणजे भायल्या लोकांक म्हणजे भायर जर जेवण जेवपाक बसता जाल्यार भितुरल्या लोकांचो त्रास जावचो न्हू म्हणून असो वेगळोच रूम AC केल्लो आसा। जांकां सोरे पिवपाक जाय तांकां थंयसर हॅलो बरे वातावरण आसा। आमी ज्यूस आणि गोबी मंचुरियनचे हे मागयला। आता तेजो हांव स्वाद घेवपाचे आसा। दाल चावलूय बी हांवें खाले की जेवणाचो इतलो बरो टेस्ट ताका लागून हांवें आनीकूय कितें ऑर्डर केली। हे पळय हे बॉम्बेसून हांगा येयल्ले आसा खंय ते हांगा मुद्दम जेवणाक आतां हांगासर आसा तितले दीस ते म्हणटा आपूण वेज जेवपी मनीस आणि आपल्या तितले दीस आपूण हांगाच जेवपाक येतले कित्याक जेवणाचो स्वाद सामको टू गूड। तुमकां जाय तशें तुमच्या मनाक जाय तशें जेवण आसा आणि म्हणूनच आमचे रिक्वेस्ट आहा तुमकां ह्या साई कृपाच्या हॉटेलाक तुमी भेट दिवची आणि मुद्दम हांगासर येवचे आणि तेंचे मनोबल वाडोवचे। मी साई कृपा ह्या हॉटेलान येयल्ले आसा आणि हांवें आतां तुमकां खबर आसा नवरात्रीचे दीस आसा म्हणून हांव शिवराकूच जेवपाचें आणि हांवें शीत मागयला, दाळ मागयला आणि सालाद। तुमकां सांगता हें हॉटेल हालींच ओपन जालां पूण तुमकां सांगता जेवणाची वरायटी जाय त्या भशेनच्या तेंचो हो मेनू हे दोन तरेचे मेनू आहा। हे साई कृपाचे पळया हांगासर जांकां शिवराक जेवपाचें आसा तांकां हांगासर जाय त्या भशेन वरायटी आसा त्या भशेन मागपाक शकता। आणि एक म्हणजे नवी जात म्हणजे रस्तो पळया तो रस्तो आसा तो रस्त्याक टेकूनच आसा आणि रस्त्याक टेकून असल्या कारणान कोणाकूय गाडी सायडीक पार्क करून हांगा भितर येवपाक जाता जेणे करून तुमी मागीर हांगा बसून वरात तुमी जेवपाक जाता। थंयसर भितरल्यान फॅमिलीक रूम आसा ते थंयसर आसा अशे 3 रूम आसा। हांगासर अशे रूम्स आहा हे रूम्स आसा फॅमिलीक लागून अशे 3 फॅमिलीचे हे आसा 3 रूम्स आहा। आणि हांगा तुमी पळया हे सायडीनसून हांगा काय बरें सामके पीस कशे रावपाक बरें आसा बसपाक हे आसा। हांगासर बसून सांजेच्या वेळार तुमी वारें घेवंक शकता। आतां पयलीं हांव जेयता कळ्ळें तुमकां आमी हांगासर जेवता जेवल्या उपरांत तुमकां हांव आनीक कितें म्हायती आसा ती दिता। सुंदर दाळ तुमकां सांगता इतली बरी जाल्या दाळ आनी ती खायन दिसता। आनी तुमी हांगा येवचे आनी हांगा वेज सगळे साई कृपान सगळे वेजीच जेवण आसा तेन्ना तुमकां खंय वेज जेवण खंय आसा हें पळोवपाक भोंवपाची गरज ना। तुमी मुद्दम हांगा येवचे आनी ह्या जेवणाचो स्वाद घेवचो अशें आमकां दिसता। देव बरें। पपाया जूस बहुत ही स्वादिष्ट और पीने मिलता है और आपने देखा है तुम्ही पळयला हे हांवें मागयला मुद्दम गोबी मंचुरियन हेजे
अळमीचे मुद्दम आमी अळमीच म्हणटा आनी त्या अळम्यांचो आमी एक डीश वेगळोच मांडयला ते डीश खावपाक खूब आनंद जाता.